विसवा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. मळा शेतांतल्या खुरिसाक शेड बांदिल्ली आनी थंय जेजूची इमाज दवरिल्ली. मात ही कोणें इमाज चोरल्या म्हूण कागाळ थंयच्या थळाव्यांनी केल्या. तशेंच पुलिशेन ह्या संदर्भात कागाळ केल्या. पळय, राती आमचो थिंगासरल्यान एकलो भुरगो पास जातालो, पॅट्रीक डायस, नियोगी नगरार ओपोजीट पळय तो फ्लॅट हे आसा, खुरीस आसा तो. आमी 2 वर्सां पयलीं हांवेंच तो कन्स्ट्रक्ट केल्लो. पूण तो खुरीस is centuries old. खुरीस आहा थिंगासर, it's a century old. आनी तो आमी तो उक्तो आहा म्हणून, जेका म्हणटा शेतांतलो खुरीस, तेका आमी ती शेड बांदलेली. आनी तेन्ना एकल्या बावाडच्यान तो पॅट्रिकानूच थिंगासर तो जेजूची इमेज दवरलेली. आतां ती जेजूची इमेज क्लेयाची, पूण ती पळोवपाक एक एंटीक टायप कशी दिसताली आनी बरी दिसताली, सुंदर. आनी ताका ग्लासान पॅक करून थिंगासर दवरलेली. सो राती तेन्ना ते पास जाता आसतना तेजे देवाचें दर्शन घेवंक पळय गेल्लो, तेन्ना तेणें पळयली तो कोणें काडून उडयला म्हणून. आनी तो कितें काडला तर ग्लास तेजे सारके बरे भाशेन काडल्या दोनूय सायडींतल्यान आनी तो जेजूची इमेज ती येल्या तेणें. आनी ते ग्लास पळय काडल्या ते थिंगाच दवरल्या ते. सो it looks लायक तेजें इंटेन्शन अशें आहा की तेणें तो क्रॉस चोरून व्हरपाची वो आनी कितें करपाची इंटेन्शन आहा. But it is not a case of desecration. Desecration तेणें खुर्साक कांयच करूंक ना, कांयच मोडूंक ना, कांयच करूंक ना, कांय हात लावंक ना. सो आमचें इतलेंच कितें, तेणें तो खुरीस येला जाल्यार देवान तेजेर आशिर्वाद घालचो, बरें इंटेन्शनान तेणें बऱ्या भाशेन करचो आनी तेका फावो तो मान दिवचो, बरो तेका ऑल्तरीर दवरून तेजें देवस्पण करचें म्हणून इतलेंच मागणें. आनी देवान तेका भोगसुचो बरें इंटेन्शनान येयला. आनी वायट इंटेन्शनान येयला जाल्यार तरी आसतना देवान तेका भोगसुचो आनी बरो रिफॉर्म जावपाक, इतलेंच आमचें मागणें. तुमी कितें कंप्लेन केला? हय, हांवें कंप्लेन केला. कित्याक एज हय, थिंगा भुरगे येता, सगळ्यांनी म्हाका म्हणूंक लागलो, मिलिंद, तुवें तो खुरीस बांदलेलो, हें केल्लो, रिकन्स्ट्रक्ट केला, तूं कंप्लेन कर. ते इनिशिएटीव घेवन हांवें तो कंप्लेन.